बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सगळ्या तुझ्या काळजान आतां तरी तुझ्या सर्वेस्पराशी परतून पाटी ये. जोएल अवस्वर 2 वोड 12. प्रॉफिट जोएल चॅप्टर 2 वर्स 12. होय मोगाचे न्हू आमी पाटी परतून देवा बापाच्या गोपांत येवचे देव आशेता. तर आमी गावयान तें गीत देवा दयाळ काकुदीच्या आमच्या नव्या कांताराच्या बुकांत F7 ऑन पेज नंबर 155 155 हें गीत गावन बपय सक्रामेंतांत समया जेजूक आमी स्वागत करया. ताजे लागीं दया काकूत आनी आशिर्वाद आमी मागून घेवया. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवार नाका भुरग्यांक तुज्या चड नाका. येशू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपाक येता. सर्वोजी पातां कंटाळता आयच्यान ती सकट सांडटा. येशू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपाक येता. सर्वोजी पातां कंटाळता आयच्यान ती सकट सांडटा. सर्वेस्पर म्हणटा उपवास करून रुदान करून हासकार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. जोएल प्रवादीचो बूक अवस्वर 2 वोड 12. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी सर्वेस्पर देव व्हडा मोगान आपले हात विस्तारून तुका राखून आसा. तरेच मातसो काळ प्राचीस असो काळ सर्वेस्परा थंय फाटी परतोवचो. देखून म्हज्या उपरांत ही उतरां म्हणा. सर्वेस्पर म्हणटा उपवास करून रुदान करून हासकार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. समया जेजू हांव तुजेशी परतून येता. मागणें करन उपवास करन प्राचित करन पवित्र पुस्तक वाचून दान धर्म करन हांव तुजेशी परतून येता. म्हाका तूं स्वीकार कर. पत्का खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासो कश्ट वळवळे येमकोंडाचे सदां जळच्या उज्याचे. येशू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपाक येता. सर्वोजी पातां कंटाळता आयच्यान ती सकट सांडटा. येशू हांव काकूत मागता दितलोय म्हणपाक येता. समोजी पातां कंटाळता आयच्यान ती सकट सांडटा. लोकांच्या वांजेलांत 19व्या वस्वरांत 13व्या बोडीर आमी वाचता. जाकेव नांवाचो एक दुडवादी एक मनीस आसलो पूण तो देवाक पळोवंक आशेतालो. जिवान तो मोटवत देखून वचून एका रुमडीच्या रुखार चडोवन बसलो. समी जेजू ताणेच्यानच पाशार जालो. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी हांव आनी तूं देवाक सोदूंक जाल्यार देव आमकां सोदून येता.
जाकेवान देवाक सोदच्या खातीर एक मेट काडले, रोमडीच्या रुकार वचून बसलो. स्वामी जेजू सुवार्ता प्रकट करन सगळ्यांनी वचो आसलो. जाके वाचल्या रोमडीच्या रुका लागींच येता. देव म्हाका न्हू आशा येता हांवें तुवें ताचें दर्शन घेयचें म्हण. आनी ह्या करेजमाच्या वेळार तो म्हाका तुका ताचें दर्शन दिता. देखून आमी दैवीक रितीर मंदिराक येवची आनी रेतेर करची. आज शनिवार असो दीस, रेतेर असो दीस, सकाळी 9 वरां तो दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतेर आसा. मातनी ब्रेस्तारा संजेर चावन हांगासर वस्तेची रेतेर प्रारंभ जाल्या. ब्रेस्तारा संजेर तावन आयतार दनपारां पर्यंत वस्ते रेतेर वेळार कितलेशे फावटी हांवें देवा लागीं मागलां, देवा तुजें दर्शन दी, तुजो अनुभव दी. तक्षण म्हाका मागण्यांत उजवाड दिसला, परजळ दिसला, देवाचें दर्शन जालां, सर्गींचें दर्शन जाल्यां. मरी महेक सांता भक्तांक आन पडव्यां पळयलो अनुभव जाला. म्हज्या दोळ्यांत ती दुखां तांणी पुसून काडल्या. म्हाका बुजयला, म्हाका धैर्य दिला, म्हाका बरोवसो दिला. म्हज्या जिवितांत एक नवी उमेद दिल्या. कितलेशे जाणां तसलो अनुभव जाता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तसलोच अनुभव तुका दिवंक स्वामी आशा येता ह्या प्राचिताच्या काळार. आमच्या पातक रडया, स्वामी लागीं परतून पाटी येवया. आमच्या पातकां खातीर आमी प्राचित करया. बरी जिणी जियोंक आधार मागच्या खातीर आमी उपवास करया. संवसारांत आमी मेकळे जावया. पवित्र पुस्तक आमी वाचया, दान धर्म आमी करया, बऱ्यो करण्या आमी करया. वय प्राचिताच्या काळार नव्यान देवाची काकूत आमी जण घेवया. हांवें सांडले सत्संग सुख देवा गेले. सांडलो सांगा अनबळव्यांचो संतोष देवाक पळेवचो. ये जेजू हांव काकूत मागता, दितलोय म्हणपाक येता. सर म्हजी पातकां कंटाळटा, आयच्यान ती सकट सांडटा. ये जेजू हांव काकूत मागता, दितलोय म्हणपाक येता. सर म्हजी पातकां कंटाळटा, आयच्यान ती सकट सांडटा. हांव आतांच उठतलो आनी म्हज्या बापा सरशी वेतलो. हांव आतांच उठतलो आनी म्हज्या बापा सरशी वेतलो. वेचीक पुतान सांगलेलीं ती उतरां. लोकाच्या वांजेलांत 15व्या बसवरांत 18व्या बळीर एक भाव कालच्या दिसा हांगासर दैवीक रितीर मंदिराक येता आनी ताच्या जिविताची साक्ष तो दिता. तो सेमिनारी केल्लो मॉन्टफोर्ड फादर्स अँड ब्रदर्स ह्या एका मेळाक तो गेल्लो थंयसर पाद्र्याप जावच्या खातीर. पूण तो घरा रजेर आयिल्लो आनी रजेर आयिल्ल्या वेळार भुरग्यां मतीर ह्या ताच्या पोकरेपणान कोणे एकल्यान ताका अल्युमिनियमचो एक कुरीस दिलो आनी म्हळें हो कुरीस मोडूंक तयार आसा की. हो तक्षण म्हणलो तांतू कितें आसा, तांतू देव ना, हांव तें मोडटलो. ताणें घेतलो आनी मोडलो आनी खाण उडयलो आनी म्हणलो ह्या खुर्सांत कांय ना आनी कांय जायना. त्या वेळार ताका कितेंच कळोंक ना. आनी थोड्या दिसा उपरांत ताणें गांवांत पळयलें एक तकली समानांतलो एकलो तरणाटो. कोणें ताका म्हळें तो तरणाटो तकली समान आसतना रावंक कारण तो देव निंदा उलयला. देवा विरोध ताणें नाका जाल्लीं कामां केल्या देखून तो तसो जाला. त्या आयकल्या उपरांत हाका एका तराची भिरांत खावजिणी आयली आनी होय एका तरान मानसीक जालो. उपरांत ताका सेमिनारी वचोंक जावना. आनी तोच व्यक्ती म्हणटा थोड्या म्हयन्या पयलें दैवीक रितीर मंदिराक तो आयलो आनी दैवीक रितीर मंदिराक आयिल्ल्या वेळार थंयसर ताका दैवीक अनुभव जालो. देवाचें दर्शन जालें. देवान ताका बुजयलें. देवान ताची दुखां बसून काडलीं. देवान ताका आंतरीक बरी भलायकी दिली. ताच्या काळजांत मनांत असलें निरासपण देदेसपरपण सगळें खाण सोडलें. मातनी देवान ताका नवी बरी भलायकी दिली. देवान ताका पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांतर सांगलें. हेब्रेकारांक बरयलें पत्र 8वा वसोर 12 बिबोळ. Hebrews chapter 8 verse 12. हांव तुजे सर अपराध बक्षितलो आनी केदींच तुज्या पातकांचो उगडास हांव करचो ना.
ह्या उतरांत तो व्यक्ती नवो जाला देखून आज तो देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आसा. देखून त्या व्यक्ती बरी कशें न्हू त्या वेचीक पुता बरी आमी ह्या करेस्मेच्या काळार प्राचिताच्या काळार बपोय सक्रामेंतल्या जेजूक मोगाच्या उलोवकन आमी म्हणया हांव आतांच उडतलो आनी म्हज्या बापा सरशी हांव येतलो. म्हज्या उपरांत सांगा हांव आतांच उडतलो हांव आतांच सुटतलो आनी म्हज्या बापा सरशी वेतलो. म्हज्या बापाशी वेतलो. म्हज्या पातकाच्या जिवितांतले म्हज्या पातकाच्या हांव जिवितांतले आतांच उडतलो. हांव आतांच सुटतलो. म्हज्या सर वायट सवयांतले म्हज्या सर सवयांतले हांव आतांच उडतलो. हांव आतांच सुटतलो. म्हज्या कुडीच्या सर वनवण्यांतलो म्हज्या कुडींच्या सरवण हांव आतांच उडतलो. हांव आतांच सुटतलो. सर म्हज्या आळसायांतलो सर म्हज्या आळसायांतलो आतांच हांव उडतलो. हांव आतांच सुटतलो. सर महापातकांतले सर महापातकांतले हांव आतांच उडतलो. हांव आतांच सुटतलो. आनी म्हज्या बापा सरशी हांव येतलो. आनी म्हज्या बापा सरशी आनी म्हज्या बापा लागीं हांव राजी जातलो. आनी म्हज्या बापा सरशी म्हज्या पातकांचे बक्षणे हांव मागतलो. आनी म्हज्या पातकांचे बक्षणे बापा मागतलो. थंय बापा नवें जिवीत हांव जियेतलो. जिवीत हांव जियेतलो. घरा येता घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात समिया हांव पाटी येता. घरा येता घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसात तुझे मोगाचे हात समिया हांव पाटी येता. मोगाच्यान आमी पाटी येता आसतना आमचो बोमोगाळ देव आमची पातकां मेजिना. आमच्या पातकांचे लेख तो धरिना. वेचीक पुतान एक मेट काडलें हांव आतांच उडतलो आनी बापा सरशी वेतलो म्हणून. पूण ताच्या मोगाच्या बापान ताच्या मोगाच्या डॅडीन ताच्या मोगाच्या पाप्पान जायतीं मेटां काडून धांवोन तो आयलो. आयिल्लोच वेचीक पूत तोंड उक्तेकन सांगूंक ताणें प्रारंभ केलें बाबा बाबा हांवें तुजे विरोध पातक केलो. पूण बापायन ताका उलोवंक सयत सोडलें ना. पटलून धरलें उमेद दिलें ताजें माथें बसयलें ताका आरावंदन ताजें सगळें आंग आपूण ताच्या आंगार खंय म्हणी घाय आसात की रूह आसात की पळयलें. थोडा मोगान ताची जतन घेतली. तक्षण ताणें नौकरांक आपयलें सेवकांक आपयलें ताका नवो दोगलो दिलो. ताचो पोरणो मेळो जाल्लो पिंजून गेलो दोगलो खाण उडयलो. ताच्या पांयांक मोचे नातले ताचे पांय दुवयले आनी ताच्या पांयांक नवे मोचे घालयले. ताच्या बोटांक मुदी नातली कांयच नातलें. महान गौरवाची संगती ताच्या बोटाक एक बरी मुदी घाली. पुताचो मान आनी गौरव ताका दिलो. ताका नव्यान स्थापन केलो आपणाचो पूत जावन घरचो मालक जावन घरचो वडील जावन. कितलो मोग करता सर्गेचो देव बाप म्हजो आनी तुजो. आमी एक मेट काडल्या बरोबर तो तक्षण आमच्या जिवितांत वरती आशिर्वादान बेसांव घालता. ह्या दिसांनी मुलकीची एक बहीण आस्पत्रेंत आसा. आयसीयूंत आसली सिरियस आसली. ब्रेनान ब्लड क्लॉट जालें. तिची दूज तिची सोनू मोगाची मनशां हांगासर दुखां गळोवन भोप मारून सांगतात. फादर आमची मोगाची मनीस आस्पत्रेंत आसा आयसीयूंत आसा. डाक्टरांनी आशा सांडल्या सिरियस आसा मरता अशें जाल्या परतून परतून मरता अशी जाता. देव आमची दया करून दी. देव आमची काकूत करून दी. आमच्या मोगाच्या आवयक आमच्या मोगाच्या व्यक्तीक बरें करून दी. मोगाच्यान देवान दया दाखोवन अजापानी ती बहीण संपूर्ण तरान बरी जाल्या. देवाक जावं अर्घ आनी होगळा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. कुंदापूर तावन मोगाच्यान एक तरणाटें स्त्री काज जाल्या मात्र म्हणजे 1-2 वर्सां जालीं काज जाल्या आनी गर्भेस्तीन थंयसर बाळां जाता आसतना अपुरब्याच्या भुरग्या बाळां जाता. पूण 2 दिसां उपरांत आवय सिरियस जाता. तिची परिस्थिती तिची स्थिती तिची भलायकी भोव बिगडता. पोट फुगता. डाक्टर बी येतात. इन्फेक्शन जालें आसतलें पोटांत. भुरगें जल्मा आसतना केल्या सर्जरी वरवीं त्या तक्षण ताका कोडयाळ शिफ्ट करीचें पडटा. आवय आनी कुटुंबाची रडोन हांगा सर्व लोकांक सांगतात देवा आमच्या दुयेची काकूत कर. देवा आमचे दुयेन बरें जायचें. ल्हान भुरगीं आसा नेणटे भुरगीं आसा काज जावन 6 वर्सां जावन आसा नेणटे एक आवय आपल्या भुरग्यां सांबाळूंक संपूर्ण बरी भलायकी जायची. तिका देवा बरें कर. डाक्टरांनी अशें सांगल्या देवा तुका सर संगती साथ दितून जेहोवा राफा जेहोवा रफिका गॉड द हीलर डॉक्टर ऑफ डॉक्टर्स डिवाइन डॉक्टर. देवान त्या भुरग्याची दया केली. अजापानी त्या भुरगें थंयसर
हेजे हॉस्पिटला व्हेलें थंयसर संपूर्ण तरान बरें जालां आतां बरें जावन आवय आनी भुरगीं आतां एक जाल्यांत देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप व्हडा आकांतांतले देवान आमकां निवारला देव म्हाका तुका व्हड आकांतांतले निवारूंक आशेता म्हज्या तुज्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमेतां करूंक आशेता आमी तरी देवाशी फाटीं या घरा येता सोम्या हांव घरा येता फाटीं येता सोम्या म्हणून आमी सोम्याक उलो मारून आमी सांगया घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसात तुझे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटीं येता घरा येता परतून साडून वेसोना उक्ते आसात तुझे मोगाचे हात सोम्या हांव फाटीं येता धर्म तुज्या कृत्या बुकांत पहिल्या वस्वरांत तिसऱ्या वळीर आमी वाचता आपल्या खस्ता मरणान जिवानपणा उपरांत स्वामी जेजू आपल्या अपोस्तलांक परतून दिश्टी पडलो आनी विविध अद्भुतांनी अजापांनी खुणांनी तांचे मदेगात 40 दीस तो वावुरलो आनी देवाचें राज्य ताणें परगट केलें पळय मोगाचें आमचो स्वामी जेजू म्हज्या खातीर तुज्या खातीर त्या कुर्सार मरता पूण ताच्या कश्टा मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जाता ताच्या अपोस्तलांक ताच्या पाटलावदारांक दिश्टी पडून तांच्या मदें अजापां वेजमितां केल्लो स्वामी जेजू आजून जिवंत आसा आमच्या मदें तो अजापां वेजमितां करूंक अद्भुतां करूंक तो आशेता देवाचें राज्य तो नव्यान स्थापन करूंक आशेता जर तर हांव आनी तूं पातक रडोन सोम्याशी आयल्यार सोम्याचो अनुभव आमकां जातलो पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमकां जातलो आमी नव्यान रचन जातले हांव देखून देवान आमकां पवित्र सभे मुखांतर करेजमाचे दीस आमकां दिल्यात प्राचीचो असो काळ आमकां दिला हो बऱ्या तरान आमी घडशिया आमच्या मदें देव अजापां करूंक आशेता विजमितां करूंक आशेता जे कितें म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं मागताय तें देव तुका दिवंक आशेता ह्या दिसांनी विशेश रितीन आमी मागासे आमची भुरगीं परिक्षे तयारी करनासात परिक्षे बरयता थोडीं भुरगीं येदोळ सेकंड इयर PUC फर्स्ट इयर PUC 10वेचे क्लास आनी विविध कॉम्पिटिशन एग्जाम्स CA एग्जाम्स तांचे ग्रॅज्युएशनाचे एग्जाम्स विविध सेमिस्टरचे एग्जाम थोडीं बायलांक हांव वचूंक OET IELTS एग्जाम्स MBBS एग्जाम या नर्सिंग एग्जाम्स हायर स्टडीज करनासात PhD करनासात आमच्या भुरग्यांनी परिक्षा बरयता आसतना बऱ्यांतले बरयता आमचे तांकां येसय ह्या दिसांनी जायते जाणां पिडेस्त आसात सोसून जाणी दूख ती सोसून आसात थोड्यांक आर मारल्या आनी जायते जाणांक कॅन्सर पिडा आसा आनी जायते जाणां पयशांचो तात्वार आसा असल्या सगळ्यां खातीर आमी मागोंक जाय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी बोपय सक्रामेंतान जेजू हाजर आसा ताका पळोवंक आमी प्रयत्न करया ताचें दर्शन घेवंक आमगे प्रयत्न करया त्या सोम्या लागीं आमी मागया गूण कर म्हाका सोम्या बरें कर म्हाका सोम्या त्या पिडेस्त हांव बरें कर कश्टांतलें हांव बरें कर इस्कॉलरशिपच्या भुरग्यांक जाणवाय बुदवंत कांय समजणी फावो कर आमच्या कांताराच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत E49 ऑन पेज नंबर 136 136 E49 कांतार नंबर E49 दया तुजी दाखय म्हजेर ये सोम्या कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा दया तुजी दाखय म्हजेर ये सोम्या कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा आपडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला दया तुजी दाखय म्हजेर ये सोम्या कित्याक तुजेरच हांव पातयेवन आसा आपडानी गुण कर म्हाका ये धनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला जमेला लागीं आमी मागया आपड म्हजे दारोण काळीज ये सोम्या मोवाळाय दयाळाय दी तूं म्हाका सोम्या लागीं आमचें काळीज नितळ करूंक आमी परतून मागया तेन्ना तो आमच्या मदें वर्ती अजापां विजमितां करतलो आमचें मागणें फळां बरी जातलें काळजांत हांव सोम्या लागीं आमी मागया आपण म्हजें दारून काळीज ये सोम्या मोवाळाय दयाळाय दी
म्हाका मसर हागे रातू निवादनिया दुस्मानांसय मोकरून शिकय म्हाका दया तुजी दाखय म्हजेर येसू मिया कित्याक तुजेरस हांव पातयेवनासा आपडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला आपड म्हजी सगळी कूड येसुमिया माथ्या थावन पांयां पर्यंत म्हजी कूड आपड ह्या कुडीन कसलेच वायटाचे वनवणे आसात वटणे आसात ताळणे आसात ह्या सर्वान थावन म्हाका नितळ कर देंवसराची खोटेपणाची सगत म्हजे तान पयस कर खरी एक वायट सवय सोडूंक म्हाका करपा दी येदोळ पर्यंत वायट सवयांनी म्हजी कूड हांवें भ्रश्ट केल्या मेळी केल्या तर अशुद्ध केल्या तर समिया जेसू तुज्या आमोलीक रक्तार म्हाका धुवन शुद्ध नितळ कर समिया लागीं आमी परतून मागया आपड म्हजी सगळी कूड येसू मिया पवित्र तुज्या स्पर्शांती निर्मळ तूं कर दावडायसर वायट सकत येदनिया पवित्र आत्म्यान तुज्या म्हाका तूं भर दोन्ही हात वयर करना दया तुजी दाखय म्हजेर येसू मिया कित्याक तुजेरस हांव पातयेवनासा आपडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला विविध त्या सांगा खातीर मोगाच्या आमी सांगाता मेळोन मागया आज जो कोण जन्म दिवसाचेर सून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा कातराचो दीस आजच्या आसतल्यांक हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी आमी म्हणटा विविध तरांची तयारी तुमी करनासात ह्या पास्का बेस्ता उपरांत काजाराचें कार्य ह्या जुबलेवाचें कार्य कुंभघराचें कार्य नव्या घराचें उक्तावण नवें बिझनेस ह्या नवो व्यापार विवट हर एका संगतीन मोगाच्यान देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी तुमकां अभिवृद्धी वाडवळ आनी प्रगती दिवन दी म्हणून आमी सांगाता मेळोन मागता जन्म दिवसाच्या सिदांत कार्मेन डी सिल्वा बोंदेल मँगलोर जुडी सुवारेस पावंजे एझियल डिकुन्ना बजपे 8th बर्थडे जॉन फर्नांडीस मालाड वेस्ट 60th बर्थडे बैप्टिस्ट डिसोजा पडील मँगलोर 93rd बर्थडे जुलियाना पिंटो मडंत्यार 26th वेडिंग एनिवर्सरी बर्नर्ड मोंतेरो आनी प्रेसिल्ला डिसोजा सुरतकल विन्सेंट आनी मीना पिंटो पालदाने 2nd वेडिंग एनिवर्सरी विनोद आनी रेनिशा वामद पदाव देवा गर्गा आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विद्मितां अद्भुतां आनी देवाची विस्नार करपा दैवीक रेत्री मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे आनी रेतीद्वारे तांणी अनुभव केला देखून प्रज्वल आनी पवन मोंतेरो सुरतकल मेघना एडल मोगरनाड ॲरन झांसी डिकुन्ना तांकां एक बरें अपुर्बेचें कुटुंब देवान फाव केल्ल्या पासत बचपेतां लिल्ली सिक्वेरा बोरिविली वेस्ट लिल्ली सिक्वेरा मुंबय आपणाची सर मागणी देवान आयकून मागलेलें सगळें देवान दिल्ल्या पासत सुमन क्वार्टर्स केम्माण्णू आस्पत्रेंत आसले विशेश रितीन पिडेस्त आसले मोगाचो मनीस बरो जाल्ल्या पासत देवा गर्गान ह्यो लाभ दितात सर्जरी जाल्ले घाय देवान गुण केल्ल्या पासत आंगांत विशेष दूख आसली तांतली निवारलेल्या पासत वायट संबंध जावन भायर येवंक देवान कुरपा दिल्ल्या पासत व्हड नाली सयतावन अवमर्यादा जावन देवान राखलेल्या पासत कोर्टाच्या केसींत तांकां सुटका मेळलेल्या पासत तांकां रीण दिल्लें तें अजापांनी म्हणल्या परी फाटीं मेळलेल्या पासत फ्लॅट नावार जाल्ल्या पासत जागो नावार करूंक देवान साध्य केल्ल्या पासत होय भुरगें पिडेस्त आसलें मोर्च्या रिस्कर आसलें देवान ताका गुण केल्ल्या पासत बैला गांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत घोवा आनी बायले मदें परतून माया मोगांनी एकवट फाव केल्ल्या पासत दैवीक रेत्री मंदिरांत आयिल्ल्या उपरांत संपूर्ण आंतरीक बरी भलायकी लाभलेल्या पासत निरासान देजस्पर जावन जीवघात करचे आशा येतले परतून परतून रेतेरेद्वारी तांतलें सुटका मेळलेल्या पासत देंवसराच्या सैतानाच्या इजा बंदडेतावन सुटका लाभल्या पासत
आमी हांचे सांगात मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवया. अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. आतां विविध तेसां पासत आमी मागया. विशेष तेसां पासत मागोवंक उलो दिला एमेलिया डिसोजा मुंबय कॅन्सर पिडितान गूण जावच्या पासत. तशेंच रिना क्वार्टर्स मुंबय, मिल्ली लुसी क्वार्टर्स मुंबय आनी ह्या पिडेतावन गूण जावच्या पासत. CFA एग्जाम हातूंत पास जावचे पासत ब्रायन पाडील, मेलिटा डिमल्लो मैसूर आनी CA एग्जाम पास जावचे पासत. बेनेडिक्टा रेबेल्लो मुंबय फिलिपिन्सा सरल्या तेंचे पैन सुरक्षीत जावन प्राय जाल्या तिका वचून पाटयोंक साध्य जावचे पासत. ऑल्विन रास्किना हाच्या बऱ्या भलायके पासत. रेनिटा रास्किना सेफ प्रेग्नन्सी आनी सेफ डिलिव्हरी पासत. क्लिंटन हाच्या विशेष तेसां पासत. रोशनाच्या विशेष तेसां पासत. सर्जरी जावची आसा बऱ्या ती सर्जरी जावच्या पासत. तंप्रकाटीचे विशेष दूख आसा तांतले देवान निवारचे पासत. पाठीच्या कण्याची दूख आसा तांतले देवान निवारचे पासत. मिसां वावर करनासतना ह्या जागाक वय जायते कश्ट आसता त्या कश्टांतले आनी वायट बंदड्यांतले देवान ताका निवारचे पासत. ह्या सर तेसां पासत आनी आमच्या काळजांत असली सर तेसां देवा मुखार दवरून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. सर परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आमी मागयात आनी परिक्षेंत बरें मार्क्स काडच्या पासत. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आज सगळ्यांनी दैवीक रितीन मंदिरांत येवन विशेष रितेर करून विशेष कृपा जोडच्या पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मलगाड्या पासत मागया. देवादीन वलेरियन हेनरी पिंटो कुडपू, रोशन जोसेफ मातेस किनिगोळी, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी थॉमस पिंटो बाजपे, एंटनी रोड्रिगस आनी कुटुंबां सरले मलगाडी फार्ला टावन, ग्रेशियन नोरोना मँगलोरू, एंटनी फर्नांडीस साकिनाका, एंटनी रोड्रिगस फार्ला, स्टेला रोड्रिगस कंजूर मार्ग ईस्ट. सर मलगाड्याचो आमी उडास करया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. आमी दिमी घालया. बोपय सक्रामेंताच्या आशिर्वाद आतां आमी जोडून घेवया. मार्च महिन्याच्या 1 तारीखेर 2 तारीखेर आनी 3 तारीखेर सान स्टेफन चर्च कंबाला हिल वाडान रोड मुंबय हांगासर रेतेर आसा. दैवीक रेतेर मंदिराची ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्याक चड आनी चड लोकांनी हातूंत दैवी कृपा जोडच्या खातीर आमी मागया. मार्च म्हयन्यांत 8, 9, 10 तारीखेर 3 दीस दुखी सायबिणीची फिरगस कासरगोड हांगासर रेतेर आसा. दैवीक रेतेर मंदिर तर्फेन ती रेतेरी भोव अपुर्वेची जावच्या फळा बरी जावच्या चड आनी चड लोकांनी विशेश जावन फिरगसगारांनी हातूंत फायदो जोड जिवीत नवीकृत करच्या पासत ती आमी मागया. सर त्या पासत सांगाता मेळोन दैवीक रेतेर मंदिरांत आज जनवाराच्या रेतेर वेळार आमी मागोवंक सांगाता मेळया. तुमकां बरो वर्तो कृपेचो दीस हांव मागतां. हांव तुमकां नव्यान बरी भलायकी दितलो. जेरमाया प्रवाचीचो बूक अवस्वर 30 वळ 17. जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17. भोव मोगाच्यानो दुखी सायबिणीची फिरगस कासरगोड ह्या फिरगसकारांक एक बरी खबर. दैवीक रेतेर मंदिराचे याजक केरळांत आसच्या कासरगोड आसच्या दुखी सायबिणीच्या फिरगजेंत मार्चाच्या 8, 9 आनी 10 तारीखेर रेतेर दितले. 8 आनी 9 तारीखेर शुक्रारा आनी शनवारा ही रेतेर सांजेर 5 वरां तावन 7 वरां पर्यंत आसतली. आनी 10 तारीखेर आयताराच्या दिसा सकाळीं 9 वरां तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली. सगळीं ह्या रेतेरीक येया. बरेपण जोडा, कृपा जोडा. करेजमाच्या काळार देवाचो एक विशेष अनुभव जोडून घेवन आमी आमच्या भावार्थांत घट्ट खडपा सारकें जावन पवित्र सभेचे बळवंत सांदे आमी जावया आनी सुवार्ता प्रकट करया. ह्या संवसारांत जैते वंत आनी आशिर्वादाचें जिवीत आमी जियेवया. तुमकां समेस्तांक देवाची विस्नार कृपा हांव मागतां. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
सॉरी हांव म्हजें नांव मार्सेलीन हांव मेरला फातर फ्रिगाजीचें हांव मस्त हुशार ना पूण हांव जेजू कडेन मागून हांव गायलीं हांव आतां आयकतना पुरा मिसांनी सगळें मिस जातना म्हाका मस्त धैर्य आयलें बळ दिलें म्हजो जीव सगळो कामतालो म्हाका काणी घडली बरी आनी बसारतान हाडूंक जायनातलें पूण जेजूच्या म्हाका ह्या जाग्यार आयल्या जेजूक हांव अर्गां दितां आतां सेंत हांव अर्गां दितां हांवें सगळ्या पाद्रा बांगडे आनी मस्त जाणां कडेन मागोवन सांगलें म्हजें धूव बायक आरतावन बायक स्केड जावन पडिल्लें पूण बायक खंयच्या वचोन पडिल्लें तें होमतें पडिल्लें थंय ताच्या पांयाक फ्रॅक्चर जालां हाडाक ताका 1 म्हयनो प्लास्टर केल्लें सिमेंट आतां काल ताका सोडयलां पूण गोत्तू ना बरें आसा ताका परतेक एक दुसरें टेप घाला आतां इल्लें ताका हेका प्रॅक्टीस कर म्हणून कितें सांगलां वकार काणयें ना तें आतां एक साक्षावन आसा म्हज्या काजिनाची धूव मॅकेनाची तें गल्फांत हांव ACCA एग्जाम दिवंक आयिल्लें हांगा आनी तो सब्जेक्ट एकदम टफ आसलो ते एग्जामा वयल्यान म्हणून आसलें आनी ते एग्जाम दिवंक म्हाका बेन दिसता कित्याक बारीक कश्ट आसा म्हणून हांवें सांगलें जेजूक आमी सरेंडर करया आनी तूं एग्जाम बरय सकट ताज्या हातांत आसा तो पुरो सांबाळटा म्हणून आनी एग्जाम जातेसी म्हणालें आनी ती एग्जाम म्हजी मस्त पाड गेल्या म्हाका मस्त बेन दिसतें आसा म्हणून बट जेजूच्या काकुळतीन आमी सदांच सक्रामेंता मुखार ताचे तेसां उबान मागोवन आशिल्ल्या आनी परच्या म्हयन्यान ताचें रिजल्ट आयलें आनी ताणें ती एग्जाम क्लियर केली प्रेज द लॉर्ड Kogni Bhakti Gita Pansangko 19:11. Warto santo samka as bhakta Somya mandirantya riktana Balidan भेटूं कायल्या उपकारांकर गांदिता नितळ आमकां करमून परता नितळ आमकां करमून परता बापा तूं काकुळदार भुरग्यांक तुज्या उदार मागता लाभय म्हूण तुजो आदार तुजे थंय धांवून येता तुजी महिमा गाता तुजे वाटेन सलोंक आशेता वर्तो संतोष आमकां आज भोगता सौम्या मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटूंक आयल्या उपकारांक अर्गां दिता नितळ आमकां करमून परता नितळ आमकां करमून परता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसूं एक कुटुंब जावन ह्या वेदी भोंवती आमी जमल्या आज जेजू आमकां एका रितीची कश्टांतावन परिहार जोडूंक तशेंच एकामेकाचो मोग करूंक आमकां आपोवणें दिता तर मोगाळ भाव भयणीनो आमी एखाद्या वेळा एकामेका तावन द्वेश करून पयस गेल्या ह्या देवा तावन पयस गेल्या ह्या आमच्या भाव भयणी तावन आमच्या कुटुंबा तावन पयस गेल्या तर बक्षाणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत भुरग्यांक सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हणजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थुया. ससनाच्या बापा, आमची काळजां बदलून तुजेशी ओडून घे. फकत तुझे राज आनी ताची नीत जोडून प्रिती मोगात्या करण्यानी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वाचप. त्यावेळी मोइजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आयच्या दिसा सर्वेस्पर तुजो देव हे कायदे आनी नियम पाळूंक तुका फरमायता. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें ते सत्रायान पाळूंक जाय. तुवें आज सर्वेस्परा विशयांत अशें परगट सांगलां, तो तुजो देव जातलो आनी तूं ताच्या वाटांनी चलतलोय. ताचे आदेश, ताचे उपादेश आनी ताचे नियम पाळतलोय आनी ताचें उतर आयकतलोय. आनी सर्वेस्परान आज तुजे विशयांत अशें परगट सांगलां. ताणें फरमायल्ल्या प्रमाणे तूं ताची काशा परजा जातलोय आनी तुवें ताचे सर उपादेश पाळूंक जाय. तेन्ना तो तुका आपले रसल्ल्या सर राष्ट्रां परस चड स्तुती, किर्ती आनी महिमा दिवन वयर उबारतलो. आनी तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाक ताणें फरमायल्ले प्रमाणे एक पवित्र परजा जातलोय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. कथावेन जिनियन सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळतात ती बागी. ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. तुजे कायदे आमी सत्रायान पाळोवंक जाय म्हणून तुवें तें परगट केल्याय. तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हजे पाय, म्हजी साल सदांच तीर आसूं. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. तुज्या नितिवंत नियमाची मायेत जोडता आसतना खऱ्या काळजान तुका हांव दिनू आसतलो. तुज्यो आज्ञा पाळूंक म्हजी खुशी, म्हाका केदींच सांडिनाका. सोम्याचे उपादेश पाळतात ती बागी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. पळया, आयन वेळ वचतो, सोडवणेचो दीस वचतो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया जेजू लोकां जम्या लागीं म्हणालो अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं जातेल्यात तो आपलो सूर्यो जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वता तुमचो मोग करतेल्याचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात तितलें सुंकागारी करतात न्हय तुमच्या भावाक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्तें तुमी केल्लें बरी जालें आण बावर्तिले गणू तितलें करतात न्हय तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जाय सर्व बरी देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी सबार पावटी आमच्या वडिलांनी आमच्या आवय बापायन आमच्या इस्कॉलान जावं आमच्या इगर्जेनी जावं या कोणी आमकां आमचो मोग करतात ती आमकां बूद बाळ सांगतात आनी ती जावन आसा आमी आमच्या जिवितांत बऱ्या अंताचेर पावो जाय बरें जिवीत जोडून घे जाय आनी बऱ्या रितीनी आमी वागय जाय म्हणून आमकां ती सांगतात कित्याक ते त्यांच्या जिवितांत तांणी सबार संगती सोसून वेल्यात तशेंच तांचें जिवीत तांणी जियेल्यांत तांणी काडिल्ले कश्ट आमी काडिनाये तांणी सोंसिल्ले कश्ट आमकां आमच्या जिवितांत येनाये आनी आमी बऱ्या तरान बरो बेस घेवन आमचें जिवीत जोडी जाय म्हणून आमकां बुधबाळ सांगतात आज वांजलांत वाचता आसतना जेजू आमचो व्हडलो भाव आमची आवय बापय आमकां एक बुधबाळ सांगता आनी ती जावन आसा ताणें ताच्या जिवितांत सोंसिल्ले सर्व संगती आमी आमच्या जिवितांत करी जाय तेन्ना आमी सर्गींचें राज जोडूंक मुखार सरता म्हणून जो कितें तो सांगता मनशा दृश्टेन पळयता आसतना आमकां करूंक साध्य न्हय जावंक पुरो पूण आमी केदाळा जेजूच्या नदरेन पळयता जेजूच्या सक्तेन पळयता जेजूच्या दोळ्यांनी पळयता आमकां तें साध्य जाता म्हणून ताणें आमकां करून दाखयलां मोगाळ भाव भयणीनो जेजू आमकां सांगता आज तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमकां दग दितेल्या पासत मागा आमच्या दृश्टेन पळयता आसतना हें करूंक साध्य न्हय म्हणून आमकां भोगता पूण जेजून ताच्या जिवितांत आमकां ताणें करून दाखयलां खुर्सार मरता आसतना ताणें कितें दाखयलें मोगाचो अपरिमीत अंत ताणें दाखयलो ह्या मोगाचे अपरिमीत उपदेश आमकां ताणें दाखयलो ताणें खुर्सार तावन ताका दग दिल्ल्या हर एका व्यक्तीक ताणें माफ केलें ताणें बक्षिलें आनी जिवीत तांकां जोडून दिलें आमकांय आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी दग दितल्या पासत शिरापता पूण जेजू म्हणटा तांचे खातीर मागा तांचो मोग करा आमी आमच्या कुटुंबदारांचो इश्टमंतांचो आमच्या भाव भयणीचो मोग करता पूण तें जेजू म्हणटा तें सलीस जावन आसा पूण कोण आमकां दग दितात कोण आमकां कश्ट दितात तांचो आमी मोग करी जाय आनी त्या मोगाचो अर्थ आमकां तेन्ना समजता तर मोगाळ भाव भयणीनो जेजून दाखोवन दिल्ली वाट आमी चलोवंक मुखार चले जाय आनी
ताज्या जिविता परी आमी जाय जय तर जाल्यार ताणें दाखोवन दिल्ले उपादेश आमी पाळोवंक जाय. तर ताजीच शिकवण आमी आमच्या जिवितांत घेया आनी आमचें जिवीत ताज्या जिविता परी जोडूंक जाय अशें करपा ताचे लागीं मागया. गायन संको C25 पेज नंबर 104. काणगे बापा ह्यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो कलते दुखेस काळीस सोम्या मेस्वाताय पत्क्यान बचाव जावच्याक तूं अपेक्षिताय मोगान त्यागांची येवंक आदार तुजो दी संवसारांत तुका सांग तुजी कृपा दी. काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या जिणयेची भक्ती तुका मानच्याक ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुता जेजूक आमी एकवटान ताच्या जिविता सारकें आमच्या सवें जिवीत जावं म्हणून मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमच्या इस्वेस आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्परतें उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुज्या महिमेची वाखणी. आपल्या कुर्साच्या उतरां वर्त्या बोळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसंकप्याच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी ससनीक खरराचें हें रगात पातकांचें मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासा करात.
बाबा तसो गुट परगटुया सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पण जीवन पण आम्ही पगडता तुझ्या येण्यात सम्या जेजू आम्ही अत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सडवणीची खालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सरस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल सल्डाना आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्ता संगतादिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुसे फेर्नांडमेट्स येसुडीचे ते माडतीर सांत ह्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं तुमच्या सवय आसूं. माया मोगसो आनी एकवटाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची गायन संको D4 पेज नंबर 135.
तुझ्या येसू मिया राखता तुझ्या येण्या ये वेगिया पेडारा काळजान करता स्वागत उंडो सोम्यातून सासनिक जिवितासो जाऊन रसणार देव सगींस मोग केलोय आम्हा सवांसो घेऊन रूपकार किरकोळ मनशांचो काळजान म्हज्या येसू मिया राखता तुझ्या येण्या ये वेगिया पेडारान काळजान करता स्वागत. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, या मिसार तुझे उतर आयकोन सर्गींची शिकवण आमकां मेळ्ळ्या, ती पाळोवन तुझी शांती आनी बुजवण आमकां निरंतरी मेळो. तूं आमच्या मोगाळ बापय देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणान तुवें आमकां पोसलाय, तशेंच तुज्या मोगान आमकां सदां राख आनी सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पानसंको 255 I7. रडोंक मेळ्या आमी समेस्त, आपले मरी आमकां पळयता. येवन रड्यांतीच्या सांगाता, जेजू मोकसार ओमकाळता. साताची उतरां मोगाची हेर वेळ वोगोस मागणे करता. काकूत कर म्हणून मनशांची जेजू मोकसार ओमकाळता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देव आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. हांव तुमकां नव्यान बरी भलायकी दितलो. जेरमाया प्रवाचीचो बूक आवस्वर 30 वळ 17. जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17. भोव मोगाचे न्हू दुखी सायबिणीची फिरगस कासरगोड. ह्या फिरगसकारांक एक बरी खबर. दैवी कलोरित्र मंदिराचे याजक केरळांत आसच्या कासरगोड आसच्या दुखी सायबिणीच्या फिरगजेंत मार्चाच्या 8, 9 आनी 10 तारीखेर रेतेर दितले. 8 आनी 9 तारीखेर शुक्रारा आनी शनवारा ही रेतेर सांजेर 5 वरां तावन 7 वरां पर्यंत आसतली. आनी 10 तारीखेर आयताराचे दिसा सकाळीं 9 वरां तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली. सगळीं ह्या रेतेरीक येया. बरेपण जडा, कृपा जडा. करेजमाच्या काळार देवाचो एक विशेष अनुभव जोडून घेवन आमी आमच्या भावार्थांत घट्ट खडपा सारकें जावन पवित्र सभेचे बळवंत सांदे आमी जावया आनी सुवार्ता प्रकट करया. ह्या संवसारांत जैतेवंत आनी आशिर्वादाचें जिवीत आमी जियेवया. तुमकां समेस्तांक देवाची विस्नार कृपा हांव मागतां.